असोसिएशन जे मार्केट असोसिएशन आसा त्या असोसिएशन मार्केटान पहिले आपले पळोवंक जाय की तेंच्यांनी दुकानां कोणाक दिल्यात आनी कशी दिल्यात आनी तेंच्यांनी बाकीच्या जाग्याचेर तेंच्यांनी आपले भाडेपट्टीचेर आपली दुकानां दिवन प्रायवेट हेचेर दुकानां चालू केल्ली आसा पण हे पासून तेंच्यांनी पळोवंक जाय. पण काल असोसिएशन एका मेंबरान कितें म्हटलें की फेरीवाल्यांक मतदान आसा काय तर मतदान ना तर हे कटलेरींक तेंच्या शॉपां दिल्ल्या तांकां मतदान आसा तांकां जितको अशी अधिकार आसा काय फेरीवाल्यांक आसा तितको पण दोगूय जाण एकाच हेचेर आसात पण तो स्वताचे लिपोवपा खातीर फेरीवाल्याचें बोट दुखोवप हे म्हणजे चुकीची गोष्ट आसा. हांगा बैठक घेतलेली तेंच्यांनी तेंचे वर्धमान दिना तेन्ना की 20 कोटी ही मार्केटी खातीर तेंच्या दवरलेले आसा पण हे 20 कोटी जे आसात हॉकर झोनाक कित्याक वापरचे न्हू. जो पैसो गटाराक येता तो गटाराक वापरून जालो तर सगळोच पैसो तर हॉकर बांदनात तो पैसो मार्केट भायर तो वापरला गेलो वाड्यान तर तो पैसो न वापरता जे 20 कोटी जे आसात तो हॉकर झोन एक शेत खंयचे तरी घेवपाचें. आयज आमचे म्हापशा वाठारांत बोणी शहरांत शेतां खूब आसा तेंची जी कितें डिमांड्स आसा तेंची कितें दर आसा तेतून फाटीफुडें करून त्या बद्दल भर जायना जाल्यार आमी हॉकर्सवाले फेरी विक्रेते जे आसात तेंच्या कडसून आमी फंड तयार करून तो फंडाक हातभार लावूं शकता. हांगासर बॅगां आसा ही बॅगां रस्त्यार धरून धंदो करपाचो जाल्यार लोक खंयच्यान चलतलो. फाल्यां तर कोणूय एक मोटरसायकल एक गाडी कोणूय एका मनशाक तर मोकलो आनी मोडलो जाल्यार पयलो जाल्यार पुलीस ब्लेम करतलो तर रस्त्यार चलतालो पूण रस्त्यार फुटपाथ खंय आसा ती म्हाका दाखोवची म्हूण हांव ह्या गव्हर्मेंटाक मागता. गव्हर्मेंट रोड मिनिस्टर जो आसा तेणें येवन पळोवचो हांगासर रस्तो खंयचो धंदो खंयचो कशें करता ते म्हापशा आनी तशेंच बांबोये हेजे शू मेकर जावं कसले गोंयकार जे धंदो करता तेणी येवन सर्वे करचे. बाबा तूं गोंयकार पळय तुका कितें प्रॉब्लम आहा इनकम कितें तुका म्हयन्याचो हेंचें काम करता पळय आनी जायना गव्हर्मेंटान ताका सपोर्ट करचो बरें काम करपाक आनी बरें काम करता ताका गव्हर्मेंटान एक एवॉर्डूय दवरचो म्हूण हांव मागता. कित्याक आयज ते इमानदारीन काम करता ते कोणाक चोरून नागोवन फटून धंदो करना. Video journalist Prakash Garikar from Mapsa for HCN.